बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमकां सुमेस्तांक कर्मेलीत याजकांचे नावे मोगाचो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज ऑगस्ट महिन्याची 6 तारीख आणि आम्ही आज सुम्याच्या रुपांतराचे फेस्त आचरण करता. तर आता आयच्या वांजलाचेर आम्ही आमचे ध्यान करूया. सन लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 9 वळी 20:8 तावन 30:6 पर्यंत. पेद्रूक जुवांक आनी जाकोबाक आपणा सांगाता घेवन जेजू मागणे करूंक म्हूण एक दोंगराक गेलो. मागण्यार आसतना ताच्या मुखामळाचें सारकें बदल्लें आनी ताचें वस्तूर परजळीत धोवें जालें आनी आपले 2 जण ताचे लागीं संभाशण करताले. ते मोइजे आनी एलिया. ते महिमेन बरोवन परजळताले. ताच्या निर्गमना वरवीं देवाची मांडावळ जेरुसलेमान तो कशें संपूर्ण करतलो त्या विशयेन ते उलयताले. हेणे पेद्रू आनी ताचे सांगाती न्हिदेन पिकल्ले. पूण ते जागे जातच जेजूचो वैभव आनी ताचे सांगाता उबे आसलेल्या दोगांक तांणी देखले. ते दोग जेजूक सोडून वेचे वेळी पेद्रू जेजू लागीं म्हणालो, मेस्त्री, आमी हांगा आसलेलें बरें. आमी 3 तोंबू मारया, एक तुका, एक मोइजेक आनी एक एलियाक. आपूण कितें उलयता म्हूण तो नेणा आसलो. अशें तो उलोवन आसतनाच एक कुपान येवन तांचेर दांपण घालें आनी त्या कुपांत रिगतना ते भियेले. तो वळत्या कुपांतावन एक ताळो आयकलो. हो म्हजो पूत, हांवें विंचून काडलोलो, ताका आयका. हो ताळो तोमतच थंय जेजू एकलोच आसलो. शिसांनी हो गूट सांबाळलो आनी आपणे देखलेले संगती विशयेन तांणी कोणाकच कितेंय सांगलें ना. देवाचें उतर हें वाक्य तुका क्रिस्ता. भोवन निबडिनो प्रत्येक जावन या काळोखाच्या संवसारांत उजवाड सोदून आसच्या तरणाट्यानो, आज आमी जेजूच्या रुपांतराचें फेस्त आचरण करते आसा आनी ह्या रुपांतराच्या गणिता विशयेंत एक अपुर्बायेचो विवर सन लूक आमकां दिता. जेजू एका दोंगराक सोडटा. कोणा सांगता? ताच्या मोगाच्या शिसा सांगता. पेद्रू, जुआंव आनी जाकोब. आनी थंय हे 3 जण आसतना एक मिस्तेराबरीत घडीत घडता. पूण ह्या एका महिमेबरीत घडितांत एक विशय सांगलेलो आसा आनी थोडे पोटी त्या विशया विशयेंत आमी तितलें फिकीर करना. आनी ही एक वळ आसा पळया, आमच्या आत्मीक जिविता विशयेंत उलयता. खंयची ती वळ? हांगा सांगला पळया, हेणे पेद्रू आनी ताचे सांगाती न्हिदेन पिकल्ले. पूण ते जागे जातच जेजूचो वैभव आनी ताचे सांगाता उबे आसलेल्या दोगांक, कोण ते एलिया आनी मोइजे, तांणी देखलें. केदळा तांणी देखलें? ते जागे जातच. When they became fully awake, they saw his glory. तांकां जागे जातच तांणी देवाची महिमा, जेजूची महिमा पळयली. आता ही कसल्या रितीची न्हीद?
पवित्र पुस्तक म्हणटा पेद्रू आनी ताचे सांगाती न्हिदेन पिकल्ले. सो न्हिदेन पिकचें केदळा आमी हो शब्द वापरता. केन्ना संपूर्ण रितीन न्हिदल्ले वेळार म्हळ्यार तांकां कांयच कळनातल्या वेळार थोडे फावटी न्हिदचे आसात पूण तांकां तक्षण जाग जाता. पूण न्हिदेन पिकल्ले म्हळ्यार इतली न्हीद येवन आसता की तांकां कितेंच कांयच कळीत जायना. आतां हांगासर हो वांजेलिस्त वा वांजेल खंयच्या रितीच्या न्हिदे विशीं उलयता. खंडी जावन जेजूचे शीस थकल्ले कितें म्हळ्यार ते गुडो सोडून दोंगर सोडून वयर गेल्यात. खंडी जावन तांची कूड थकल्या. पूण हांगासर वांजेलिस्त ह्या कुडीच्या न्हिदे विशीं उलोवच्या की आनी एका रितीच्या न्हिदे विशीं उलयता. आनी ही न्हीद हांगासर जे पेद्रू आनी ताचे सांगाती न्हिदल्ले ती एक आत्मीक जेम म्हूण सांगयता आमी. स्पिरिच्युअल ड्राउजीनेस हाचो एक संकेत. आमकां हर एकल्याक एका रितीचे आत्मीक जेम आसा. कसली ती? आतां पळया, अ ड्राउजीनेस इन आवर फेथ. आमच्या भावार्थांत आमी थोडे फावटी जेमेवचे आसा. केदळा आमचे मागणें केदळा एक जडाई जाता पळया तेन्ना. वेन प्रेयर बिकम्स ए बर्डन. आमचे मागणें आमी मोगान करचें न्ही, बदलाक तें वत्तायेक लागून जडायेक लागून करिजिने म्हणच्या त्या एका दाबावाक लागून केल्ल्या वेळार आमी भावार्थांत शेळेता, भावार्थांत जेमेता. पळया, ह्या दिसांनी तुमकां पावस येयल्या दिसांनी तुमकां कितें पळोवंक मेळटा म्हळ्यार दुरी पळोवंक मेळटा. ताका आमी फॉग म्हणटा. आमी थोडे फावटी हिंवाच्या दिसांनी आसता. मार्गारांनी पुरा दोव आसा जाल्यार वा अशे दुरी आसा जाल्यार मुखार दिसना. थोडे फावटी फ्लायटांय दुसऱ्या एअरपोर्टाक डिरेक्ट केल्लीं आसात कित्याक त्या एअरपोर्टांत फॉग आसले वेळार, दुरी आसले वेळार तांकां देंवोवंक दिसनातल्या वेळार अशें जावचें आसा. तशेंच आमचे अंतस्करणी ताकाय दुरी मांडची साध्यता आसता. केदळा म्हळ्यार आमी पातक केल्लें पळया, तें पातक सिरियस न्ही, सक्कडी करतात, त्या देखून हांवें केल्ल्यान कांय ओडना अशें आमी पातकाक आमची संवय केल्ल्या वेळार आमच्या अंतस्करणाक दुरी मांडटा. ए फॉग इन आवर कॉन्शियन्स वेन सीन डजंट फील सो सिरियस. ते व्हड पातक जाल्यार आमी सिल्ली जावन घेवचें आसा आनी तेन्ना कितें जाता, आमच्या अंतस्करणाक दुरी मांडटा. तशेंच थोडे फावटी आमचो आत्मो आसा पळया, थोडे फावटी लाचार जाता. लाचार जाता म्हळ्यार पळया, तुमकां थोडे फावटी अशें भोगलां आसतलें, थोडे फावटी पांयान गी, हातान गी, बोटान गी सेन्सेशन्स आसना. आतां आर मारले आसात पळया, तांकां कुडीच्या त्या भागांत सेन्सेशन्स ना. तशेंच आमचो आत्मो थोडे फावटी नंब जाता, ताचे सेन्सेशन्स उसळटा. केदळा म्हळ्यार जे कितें सक्रामेंत आमी संभ्रमता पळया, सडावतू सदांय वा जायते फावटी आमी संभ्रमचो सक्रामेंत आसा पवित्र येवकरिस्त आनी कुंभसराचो सक्रामेंत. आतां हे सक्रामेंत केन्ना ते सोयेचे जातात तेन्ना कितें जाता, आमचो आत्मोय नंब जाता, ताचें सेन्सेशन उसळटा. आतां असल्या रितीची आत्मीक जेम आसा पळया, कितें करता, देवाची महिमा देखच्याक आमकां आस्पद करून दिना. देवाची महिमा वा देव ताची महिमा परगट करिना म्हूण न्ही, देव ताची महिमा परगट करता. पूण कितें जाता, ही जेम आयिल्ल्या वेळार आमी सारके जागे आसना देखून आमकां ती महिमा पळोवंक मेळना. वैगी जेम म्हळ्यार कालें, जेम म्हळ्यार फुल्ल न्हीद न्ही. आतां हांगाच्या आईच्या वांजलांत ते न्हिदेन पिकल्ले, तांकां संवसार वयर पोंदा जाल्यार कळीत जायनातलें, तितली न्हीद आयिल्ली. पूण जेम तशी न्ही. जेम न्हीद येवच्या सुरवेच्या हंतार न्ही गी. सो
केन्ना आमचो भावार्थ, आमचे अंतस्करण, आमचो आत्मो एका रितीच्या दुरेक वळख जाता, एका रितीच्या जेमेंत आसता, तेन्ना कितें जाता, आमकां देवाची महिमा पळोवंक जायना. तो पयलो विशय आमी मोतीन धरिजे. आता देवाची महिमा आमी अनुभव करिजे जाल्यार खंय मेळटा ती महिमा? देवाची महिमा केवल गुड्या दोंगराक मात्र सीमित न्ही. पळय, आयच्या त्या वांजलांत शिसांक घेवन जेजू ताबोर पर्वताक गेल्लो आनी थंय तो रुपांतर जाल्लो न्ही. पूण देवाची महिमा अशें केवल थोड्या जाग्यांक मात्र सीमित जाल्ले न्ही. ताची महिमा सगळ्यांनी आसा. प्रत्येक जावन हर एका मिसांत आमी बाग्येत आसतना एवकरिस्तांत जेजू ताची महिमा परगट करता. हर एका पवित्र पुस्तकाच्या वाचपांत मिसा वेळार खंडीत जावन देवाचें उतर आमकां आयकोंक मेळटा. आमी खासकेन पवित्र पुस्तक उक्तें करून वाचता जाल्यार थंय देवाची महिमा परगट जाता. केन्ना आमी एका गरजेवंताक, पिडेस्ताक, घायिल्ल्याक पळोवंक मेळटा, तेन्ना थंय देवाची महिमा परगट जाता. केन्ना आमी सांगोंक नातिल्लें तें पातक कुमसारान सांगता, पातकाची दूख धरून आमी खालत्या काळजान कुमसार जाता, असल्या सर्व संदर्भांनी देवाची महिमा परगट जाता. पूण आमी जर आत्मीक रितीन न्हिदल्या जाल्यार वा जेमेते आसा जाल्यार ह्या महिमेक आमकां पळोवंक जायना. पळया, हे शीस त्या देवाच्या महिमेंतच आसले जाल्यार कितें जालें, तांकां ती महिमा पळोवंक जावना. फस्ट कित्याक? ते न्हिदेन पिकल्ले. तशेंच आमचे भोंवती देवाची महिमा परगटचे इतलेशे संदर्भ आसात. हांवें खंयचे म्हण तुमच्या मुखार आत्तां दवरले. मिसाचें बलिदान, पवित्र पुस्तक, कश्टांच्या मनशांतय, कुमसारांतय आनी हेर जायत्या संगतींनी आमचे भोंवतणीच देवाची कृपा, देवाची महिमा परगट जाते आसा. पूण जायते पोवटी आमी न्हिदल्ले वरवीं, आमी जेमेता आसून ही महिमा आमकां अनुभव करूंक जायना. त्या देखून आज आमकांच आमी सवाल विचारूंक जाय, देवाची महिमा देखच्याक हांव संपूर्ण रितीन जागो आसांगी वा आनीकी हांव जेमेते आसा? भावनो आनी भयणीनो, ह्या वांजलाचो आनी एक टर्निंग पॉयंट म्हणयेत. खंयचें तें हांगा सांगलां पळया. ते जागे जातच जेजूचो वैभव तांणी देखलो. When they became fully awake, they saw his glory. भावनो आनी भयणीनो, जागे जाल्लीं काळजां आसात पळया, ताका आमी इंग्लिशांत अवेकन्ड हार्ट्स म्हणटात. जागे जाल्लीं काळजां मात्र नीज जेजूची वळख धरूंक शकतात. आतां नीज जेजू म्हळ्यार कोण? जायत्यांक जेजू एकलो बरो मनीस म्हळ्यार संवसारांत बरें करून गेल्लो मनीस, वा आतांच्या भाशेंत आमी सांगचें जाल्यार तो एकलो बरो समाज सुदारक, अ सोशल वर्कर, अ सोशल रिफॉर्मर. कित्याक ताणें जायते समाजेंत बरेंपण हाडलें. थोड्यांक जेजू एकलो बरो शिकोवणदार, अ वायज टिचर. ताची शिकवण बारीक सापूरबायेची, अधिकारांत आसले बरी तो शिकयतलो म्हणून पवित्र पुस्तकांतच फारिजेवांनी ताचे विशयी सांगचें आमी आयकलां. पूण जेजू इतलें मात्र न्ही, जेजू महिमे बरीत बापाचो पूत. आनी हें जेजूचें व्हडपण केदळा वळखून घेता हांव, केन्ना आमचे आत्मे जागे आसात तवळ मात्र. नातर आमी म्हणूंक शकता जेजू एकलो बरो मनीस, तो समाज सुदारक, तो तसो तो असो. पूण जागे आसलीं काळजां मात्र मानून घेतात की जेजू निजाकी देवाचो पूत. केन्ना आमचे आत्मे जागे आसात पळया,
तेन्ना आमी जेजूक एडमायर करचें, ताची होगळी कुसारची मात्र न्ही, ताच्या पांयांक पडोवन आमी सांगूंक शकता, तूं देवाचो पूत, तूं क्रिस्त निजा देवाचो पूत. यू आर द क्रायस्ट, द सन ऑफ द लिव्हिंग गॉड. त्या देखून मग भोवन न्ही बडिनो, आमकां जेजूची होगळी कुसारूंक आपयल्ले न्ही, हालेलुया प्रेज द लॉर्ड म्हणूंक आपयल्ले न्ही, बदलाक जेजूक मुखामुखी फूड करूंक, ते मोहिमेंत आसच्या जेजूक फूड करूंक. वी आर कॉल्ड टू एनकाउंटर हीज ग्लोरी, नॉट जस्ट टू एडमायर जीजस. आनी हाका आमचे आत्मे, आमची काळजां जाग्याची गरज आसा. आनी जागे आसाचे जाल्यार आमचे प्रयत्न गरजेचे आसा. जागे आसाचे जाल्यार आमकां कृपेची गरज आसा. भोवन न्ही बडिनो, पळया, हे शीस जेजूच्या हाजीरपणांतच, म्हळ्यार जेजू रुपांतर जाते आसा तें, आनी त्या वेळाच ते न्हिदोन पडले जाल्यार म्हजे आनी तुजे विशयेन कितें? ते मुखामुखी जेजूच्या हाजीरपणांतच आसले आनी त्या वेळाच ते न्हिदेन पडले जाल्यार म्हजे आनी तुजे विशयेन कशें? आनी हे शीस आसा पळया, हांगा मात्र न्हिदेन पडले न्ही, गेत्सेमनी मळ्यांत ते न्हिदोन पडले. त्या देखून जेजू दुखां बरीत आसतना परत्यान परत्यान येवन सांगता की 1 घंटो तुमी म्हजे सांगाता जागे रावंक शकले नात? कुड यू नॉट स्टे अवेक विथ मी 1 hour? 3 पटी जेजून अशें विचारलेलें आसा. तर मग भोवन न्ही बडिनो, न्हीद म्हळ्यार ही बेश्टे न्हीद न्ही, बदलाक सिंबल ऑफ द ह्युमन टेंडन्सी टू बी इनएटेंटिव्ह टू डिवायन मोमेंट्स. पळया, आमच्या जिवितांत देवान ताची महिमा परगट करचें, देवाचें हाजीरपण दाखोवची जायतीं घडितां आसात. हांवें तुमकां येदोळचो विवर दिलो. आतां असल्या सर्व संदर्भांनी आनी हेर संदर्भांनी देव ताची महिमा परगट करतना आमी न्हिदोन पडच्या त्या घडिताक वा त्या एका परिस्थितीक हांगासर न्हीद म्हूण सांगल्या. जायते पटी पळया, केन्ना आमी आमच्या कामांनी बिजी आसता, मोबायलारच बुडोवन गेल्ले आसता आनी मनोरंजना खातीर आमी ताचे फाटल्यानच धांवता, तेन्ना आमी न्हिदेंत आसता, आमचे आत्मे जागे आसना. त्या देखून देवाची महिमा आमकां परगट करूंक जायना. त्या देखून सैतान पळया, सैतान आमकां संपूर्ण रितीन नाश करिना, बदला कितें करता तो? आमी न्हिदल्ले बरी पळयता तो. जेजू सैतान आमकां केदाळाय संपूर्ण रितीन नाश करना, बदलाक ताचें टॅक्नीक घालें, तो आमकां बरी न्हीद हाडयता, वा आमकां आमी जेमेशें करता. आनी अशें जेमेवचे वरवीं आनी न्हिदेवचे वरवीं कितें? आमी मेल्ल्या मोड्या भशेन जाता. मेल्ल्या मोड्या भशेन न्ही, सलच्या मोड्या भशेन. सलच्या मोड्या भशेन म्हळ्यार तें मोडें सक्कडी काम करता, हेणे तेणें वेता, पूण जिवना. तशेंच आमी सक्कड कामां करता, पूण देवाची महिमा आमकां पळोवंक मेळना, वा आसल्यार आमकां पळोवंक जायना. हें सैतानाचें ट्रीक तो आमचे थंय यूज करता. भोवन न्ही बडिनो, हें जेजूचें रुपांतर आसा पळया, तें ताच्या शिसांक एक वेकअप कॉल. वेकअप कॉल तुमी हॉटेलांनी आनी पुरा रावल्यार पळया, थंयसर तुमकां विचारतात तुमकां केदाळा वेकअप कॉल दिची म्हूण, आनी त्या वेळार ते फोन करून तुमकां उठयतात. थोडे पटी ट्रेनार पळया, ट्रेनार वेताना तुमी तें ॲप यूज केलें जाल्यार वेर इज माय ट्रेन, आनी तें ट्रेन रावच्या पयलें खंय तुमकां देवोंक आसा पळया, ताच्या पयलें अलार्म दिता. बस्सारी अशें घडटा. बस्सारी ॲप आसात, रेड बस तले ॲपा मुखांतर तुमी टिकेट बूक केली जाल्यार तुमी देवोंक आसच्या पयलें तुमकां एक फोन येता, तें वेकअप कॉल. सो हांगासर हें जेजूचें रुपांतर आसा पळया, ह्या शिसांक एक वेकअप कॉल. जेजू तांकां सांगते आसा की जे कितें तुमी तुमच्या जेमेल्ल्या दोळ्यांनी पळयतात पळया, ताच्या की जायतें तुमी पळोवंक आसा. देर इज मोर टू मी देन वॉट युअर स्लीपी आयज हॅव सीन.
तुमी जेमेल्ल्या दोळ्यान पळोवच्या की व्हरतो हांव जावन आसा आनी ती महिमा तुमकां पळोवंक मेळटली. इट वॉज हेवन ब्रेकिंग इन टू अर्थ टू शेक देम अँड अस अवेक. सर्गच ह्या संवसाराक देवून हांकां न्हिदेंतले जेमेवच्या त्या एका परिस्थितींतलें उठोवचें घडीत तें. आनी जेजूसोनी बापाचो ताळो थंयसर गरज येता की हो म्हजो पूत हांवें विंचून काडलेलो ताका आयका. त्या देखून केवल देवाची महिमा पळयल्यार पावना, आमी आयकूंकय तयार आसचे. आनी हे जागे काळीज आसा पळया, जागो ओत्मो पळया, देवाची सोबाय पळयता मात्र न्ही, देवाचें उतरी आयकता आनी विधेय जाता. तर आमी कशें सदां जागे आसतें? प्रत्येक जावन आत्मीक रितीन आमी जागे आसच्याक कितें करूंक जाय? एक 2-3 संगती हांव तुमचे मुखार दवरतां. फर्स्ट, प्रायोरिटायज डेली प्रेयर. सदां मागण्याक पयलें स्थान दिया. जेजू लागीं आमी खासकेन करसूंची 10 मिनटां म्हणा म्हणून आमी कुटुंबाचें मागणें म्हणूंक पुरो, पूण खासकेन पर्सनल जावन जर आमी देवा सांगता 10 मिनटां मागण्यान करसितांव जाल्यार तें मागणें आसा पळया आमचें आत्मो बरो शार्प करता. पळया, केल्सी जावंक पुरो. केल्सी म्हळ्यार बार्बर वा कोरवंताचो काम करचो वा मांस कट करचें, ते सकट कितें करतात? हर एका दिसा तांचे वस्तू पासतात. सुरी जावं दी, कोरवंत जावं दी, कातर जावं दी, न्ही आमच्या कुजनांत वापरच्यो सुरयोय आमी पाजूंक आसात. तशेंच हे दिसपडटे खासकी मागणें आसा पळया आमचे आत्मो सदांच शार्प दवरता. हे मागणें एक स्पिरिच्युअल कॉफी बरी. थोडे पटी आमी जेम आयिल्ल्या वेळार, न्हीद आयिल्ल्या वेळार कितें करतात? कॉफी पियेता न्ही. थोडे पटी नायट विजील आनी पुरो आसतना राती कॉफी दितात. कित्याक? कॉफी पिवचे मुखांतर आमी कुडीन जागे आसता. तशेंच हे मागणें एक आत्मीक कॉफी, स्पिरिच्युअल कॉफी असले बरी. आमच्या भितरल्या अंतरीक जिविताक सदां जागे दवरता. सो फर्स्ट विशय, सदां खासकी मागण्याक आमी प्रामुख्यता दिवची. दुसऱ्यान, सक्रामेंत आमी तवळ तवळ घेवचे. प्रत्येक जावन खंयचे ते? एवकरिस्त आनी कुमसार. Eucharist and confession are like sunlight and water to the soul. एक जड लायिल्ले उपरांत त्या जडाक खंडी जावन उजवाड जाय. तशेंच उदक जाय. जर तें जड तुमी भितर लायलें जाल्यार तें बावन वेता. कित्याक? ताका उजवाडाची गरज आसा, ताका वाऱ्याची गरज आसा, ताका उदकाची गरज आसा. तशें हे सक्रामेंत आसा पळया आमच्या आत्म्याक जागे दवरतात, आत्मो वाडच्याक आदार जातात. जे कितें पातक आमकां ह्या आत्मीक जिविताक वाडोवंक अडखळाच्यो संगती हाडटा पळया ते सक्कड हे सक्रामेंत नास करता. युकरिस्ट एंड कन्फेशन रिवाइव वॉट सिन ट्रायज टू नम. आमचे वाडावळू पातक कुंठीत करता, मोटवें करता, पूण युकरिस्ट आनी कन्फेशन आसा पळया आमचो आत्मो वाडच्याक आदार जाता. तिसरें, स्टे वॉचफुल. सदांच आमी जागे आसचे. कशें जागे आसचें? पळया, मागण्या वेळार मात्र, बायबल वाचतना मात्र, मिसा वेळार मात्र, कुमसार वेळार मात्र देवान आमचे लागीं उलोवचें न्ही. दिसाच्या हर घडये तो आमच्या कानांत पुसपुसता. हाका आमी विस्पर्स ऑफ गॉड म्हणटा. कानांत पुसपुसचें. आनी ह्या पुसपुस्यांक आमी जागृत आसचे, एलर्ट आसचे. पावलो रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 13 अध्याय 11वी ओळ थंयसर म्हणटा, इट इज दी आर नाव फॉर यू टू वेक फ्रॉम स्लीप. हो जावन आसा वेळ
तुमकां न्हिदेंतलो उठचो वेळ. भाऊनो आनी भयणीनो, आयचो वांजेल आसा पळया, तो 2025 वर्सां आदीं घडिल्ल्या घडीताचो एक विवर न्ही. आमी आतां दिसपडटें न्यूज पेपर वाचतना कितें आसा, आदल्या दिसा कितें घडलां ताची वर्दी तें आमकां पळोवंक मेळटा. पूण हांगासर दिल्लो वांजेल तो 2025 वर्सां आदीं घडलेल्या घडीताचो वर्दी न्हय, आमच्या आतांच्या जिविताक एक आरसो. आनी जेजू आजून ताची महिमा दाखोवंक अत्रेकता. पूण कोणाक पळोवंक मेळटा? जे कोण जागे आसात तांकां मात्र मेळटा. जे कोण जागे आसा तांकां मात्र मेळटा. त्या देखून मोगाळ भाऊन आनी भयणीनो, एक सवाल हांव तुमचे मुखार दवरून हो नियाळ आखेर करता. तुज्या जिवितांत जेजू रुपांतर जाता आसतना तूं जागो आसाय वा जिमेवन आसाय? देवाच्या पुता धुवे जागो जा. देवाची महिमा लागींच आसा. बापाचो ताळो आयकते आसा. आनी जेजू महिमेन भरलेलो, परजळीत कुरपेन भरलेलो राखोन आसा तुका भेटच्या. तर मागणें म्हणून हो नियाळ आमी आखेर करया. मोगळा जेजू, जेमेवन आसचें म्हजें काळीज ओत्मो मोत जागय. म्हज्या काळजाक मांडली ती धूळ पातकाची आनी रुटीन हाची धूळ तूं पापूड काड. मागणें हो एक पर्वत सोडूंक म्हाका तूं आदार दी आनी थंय तुजी महिमा देखशें कर. आमेन. भाऊनो आनी भयणीनो, देवाच्या उतराक जावप कशें हें कीर्तन आतां आमी मागया. सर्वेस्पोर राजवट चलयता, सगळे पृथ्वे वयर तोच व्हरतो. श्लोक. सर्वेस्पोर राजवट चलयता, सगळे पृथ्वे वयर तोच व्हरतो. सर्वेस्पोर राजवट चलयता, सगळे पृथ्वे वयर तोच व्हरतो. सर्वेस्पोर राजवट चलयता, पृथ्वी उल्लासू. दर्या करावळीचे गांव आनंद भोगू. कुपा आनी काळोख वसतात ताचे भोंवती. न्याय नीत ताच्या सिंहासनाची बुन्याद. सर्वेस्पोर राजवट चलयता, सगळ्या पृथ्वे वयर तोच व्हरतो. सगळ्या संवसाराच्या दनया मुखार वय सर्वेस्परा मुखार पर्वत मेणाबरे करतात. मळब ताची नितीवंतपण परगडता. सर्व जनांगा देखतात ताची महिमा. सर्वेस्पोर राजवट चलयता, सगळे पृथ्वे वयर तोच व्हरतो. तुंच सर्वेस्परा संवसाराचो सर्वाधिकारी. सर्व देवामध्ये अत्युन्नत म्हणतात तो तुंच. सर्वेस्पोर राजवट चलयता, सगळ्या पृथ्वे वयर तोच व्हरतो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेयात. सर पदवीदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. भोवमोगाच्या इश्टनो, तुमकां समेस्तांक ह्या जेजूच्या रुपांतराच्या फेस्ताचे सुभाशय हांव पाठयतां. भाऊनो आनी भयणीनो, आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन ब्रादर फ्लॉस्टन डिसोजा कर्मेलीत, जेस पिंटो पुत्तूर आतां नायजेरियांत, नेविल फर्नांडीस खानापूर टावन, रोनाल्फ नोरोन्ना उडुपी टावन, रुडॉल्फ नोरोन्ना उडुपी टावन जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाचे आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता. सांगताच देवदीन इग्नेशियस आनी एंजलिन डिसोजा नेल्लीकट्टे कारकळ टावन, फ्लोरिन मोरेस नीरुडे मंगळूर टावन,
लॉरेन्स आनी रेजिना डिसोजा कुंदा परतावन फादर थॉमस बरेट्टो कर्मिलेत देवदीन जाल्ले हांकां सर्वेस पर देव सस्नेक विशय फावो करनी म्हणून आमचे मागणे. तुमकां सुमेस्तांक एक अपुरबायेचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया मोग आसूं.